आमच्या ह्या वाट पळयताले की बुकींग केन्ना सुरू जातलें. सो त्या प्रमाणे आमी 7 तारखेच्यान तांकां बुकींग दिलां, की काम चालू जातलें कम सुकोवन परवेशन. सो आतां तांकां वेल इन एडवान्स सांगचें पडटा की बाकी थिएटर जे बूक करता ते कॅन्सल करून आमी करपाक जाय. आनी मडगांव मेन तातूंत कितें जाल्लें, थोड्यांनी तांचे पयशे व्हरूं नाशिल्ले, पयशे भरले तर तशें दवरिल्ले, thinking that they will get priority. So त्या प्रमाणे आज प्रत्येकाक ती प्रायोरिटी दिवन तांचे सगळ्यांचें एकमत जावन त्या प्रमाणे बुकींग सुरू केलां. लॉट बी अशें कितें आहा? ना, लॉट्स ना, पयलीं अलॉटमेंट आसता तांकां पयलीं येता, तांणी पयशे दवरिल्ले ताजे नंतर लॉट्स, जांणी पयशे भरूंकच नाशिल्ले तांकां लॉट्स वता आनी ते करून फर्स्ट लॉट सोंपता, मागीर सेकंड लॉट, मागीर थर्ड, अशें करून ते तील जानेवारी म्हणसर बुकींग केलां. सो 7 तारखेच्यान तियात्रां सुरू जातली, ते तांचेर आसा सगळें. सगळे तियात्रीस मान्य जाले? हय सर, तुमी उलयात तांचे कडेन सगळ्यांनी. म्हणजे सी तियात्रिसांचो आनी आमचो केन्नाच वाद नाशिल्लो आज पर्यंत, म्हाका तरी सगळे खेळीमेळीच्या वातावरणान सगळे आनी कितें सांगता तें बरोबर न्ही, तांच्या कडल्यान सजेशन घेवपाक जाय न्ही, कित्याक तांचो येता तुमकां जाय तशें ठरयात कितें आसता. त्रास जाल म्हळ्यार ते रवींद्र भवन मध्ये कांय जाण बंद केला, कित्याक जायतें काम केलें तुवें त्या वेळार, जायतें काम केलां आनी आतां फूल स्विंग काम काबार जालां. तो आमकां आतां परतून आमगेलें एलॉटमेंट जालां आनी हांव ताका परबी दिता, कित्याक आमकां त्रास जाले खरें, त्रास आमतले ना आतां आमकां भरती जातली. कितें आतां बरें हॉल मेळटलें, बरो सावंड मेळटलो, बरी स्टेज मेळटली आनी लोकांक बरी सीट मेळटली बसपाक, सी बरी आहा. सगळें ताणें काम बरे भाशेन केलां, देखून हांव ताका परबी दिता. ह्या फुडें उरलें ती काम ताणें करचें. पण आतां तुमी हॅपी आहा? हय, आतां हॅपी आहाय. जायतो त्रास जाले, न्यू तियात्र काडले पावसांत तेका त्रास जाले, पूण ते त्रास तेमी सोदचे पडले, कित्याक हॉलूय रिपेरींग आसलेलें. मिटींग केल्या तांणी, मिटींग घेतला आनी मिटिंगे बरोबर मागीर ते आमचें एलॉटमेंट थोडे लास्ट टायम पयशे भरिल्ले आशिल्ले आनी पूण आतां न्ही आमकां नोव्हेंबर डिसेंबर जनवरी दिवपाक केला आपूण अलॉटमेंट करता ते आनी तेन्ना थारावला चेअर्स आनी सावंड सगळें तितून केलां. सो तेणें आपयलां आनी अलॉटमेंट केलें म्हणटकीर जालां आसतलें. आतां आतां न्यू तियात्र रिलीज जावपाक आनी रिहर्सल चालू आसलें. फॉर एग्जाम्पल म्हाजी रिहर्सल आहा ती हांवें बंद दवरलें, कित्याक हें गरजें आसलें मला येवपाचें, रवींद्र भवना मिटींग येवपाचें, अलॉटमेंट येवपाचें गरजें आसलें. आतां हांवें म्हाजी रिहर्सल बंद करून हांव येयलां. आतां मागीर येतलें कितें जाता आतां ह्या सिजनाक कोण कोण डायरेक्टर आहाय, ऑक्टोबर सिजनाक कितें जाता ते सगळे आहाय म्हजे बसून. ऑक्टोबर सिजनाक कोण आहाय ते सगळे डायरेक्टर आहाय, मागीर जनवरी कोण रिलीज जाता ते मागीर सगळे जाता. रवींद्र भवन सुरू जाता हें हांवें पण हॅपी आहा, because सगळे वाटेन लोकांक बरें पडटा. रवींद्र भवन जावं आर्टिस्टां बरें पडटा, डायरेक्टर लोकांक सुशेगाद तियात्र प्रोग्राम म्हणल्यार पार्किंगा लागून थंय पार्किंगा प्रॉब्लम आसली, सो तशें पडटालें लोकांक.